आडा रखना. ऐसा ना? आडा रखना. हाँ. कशें आसा, गोंयांत बदल जाय. सो गोंयांत बदल जाय म्हणून नवे फेस येवपाक जाय. त्या खातीर केजरीवालाचो दिल्लीचो मॉडेल गोंयांत. इतली आतां हें आसा न्हू, आमची पार्टी आहा, तूं आपूच जॉयन कित्याक केली? आपूच जॉयन आसा न्हू, म्हजो खूब हाजो एक दोन अडेज वर्सां विचार करतालो की खंयची पार्टी बरी, खंयची पार्टी काम करपाक शकता. सो एक डिसिजन घेतलें हांवें. आतां तुमी आतां व्हडले कलाकार हा, तियात्रिस्त आहा तुमी. सद्दां तुमी फुकयता हेका, आमच्या पॉलिटिशनाक, आनी तुमी पॉलिटिशन जॉयन जाता म्हणजे कितें आसा, कितें सांग. एज अ कलाकार पॉलिटिशियन जावचो न्ही तर. अशें म्हणून तुमी सदांच एज अ पॉलिटिशियन म्हणून कलाकार जावचो न्ही. प्रत्येकाक अधिकार आसा न्ही, ही लोकशाय न्ही. आतां मागीर सांग, तुमी आतां इलेक्शनाक रावपाचें आहा? ना, तो मागीर डिसिजन जाता. फक्त सद्या पार्टी जॉयन केला. सद्या वासंती खबर आहा तूं जॉयन जालो म्हणून आपा? हा. वासंती खबर आहा, ते लोकांक खबर आसलें. आतां तुका कितें मॅसेज दिवपाक सोदता लोकांक? ना, लोकांक मॅसेज दिवपाची गरज ना. हांवें म्हजें डिसिजन घेतला, लोकांनी आपलें डिसिजन. तर तूं तूं सामपणे ओके आहा? Yes. Thank you. Thank you.